आमी आयज हांगा जुंता वचोन एक लेटर घेवन येयल्ले की आरटीओक दिवपाक की जे आयज रेंट हावजार घेवन रावलेले आतां कोण भायले परप्रांतीय जे आसा लोक, तेंच्या कडेन आतां कितल्यो गाडयो आसा, कितल्या जाणांक तुमी रेंटाच्या एग्रीमेंटाचेर गाडयो दिल्लेले आसा, हे आमी विचारपाक तांकां एक एप्लिकेशन दिलां. फक्त एप्लिकेशन दिलां. आतां फुडलो तांकां ते प्रॉपर म्हणजे सगळें डॉक्युमेंटेशन आसा, आमी करतले आनी मागीर फुडें कितें आसा तें ना. आमी खूब फावटी हेचेर उलयला सुद्दां. आनी आतां कशें जालां, आयज गोंयकार खंय तरी प्रत्येक धंद्या भितरच्यान भायर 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 भायर, सायडीन सायडीन, पयस पयस वचत आसा आनी कमी जायत आसा. आनी परप्रांतीय जे भायले लोक येता, ते हांगासर येवन खंय तरी रेंटाक रावता आनी ते स्वता आयज गाडयो म्हणजे ट्रान्सपोर्ट व्हेकल्स घेवन आयज ट्रान्सपोर्टेशन करता गोंयांत. हे खंय तरी बंद जावपाक जाय. तेच्या खातीर हो एक आमचो एक आवाज. आमी पयलीं आमी उलयला खूब फावटी आनी लास्ट, म्हाका दिसता लास्ट म्हयने, तेच्या पयलें एकदां आमचे सीएम सरान एक हें दिल्लें की स्टेटमेंट दिल्लो की भायले लोक येवन आयज गोंयान धंदो करता, ते खंय तरी आमच्या गोंयच्या धंदेकारांक तेचो इफेक्ट जाल्लो आसा. तेव्हा जे आतां कोण इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव आसा, तेंच्यांनी लोकल्सांक सपोर्ट करून तांकां फुडें व्हरचें, असो एक तेंनी स्टेटमेंट केल्लो आसा. तेचें हें आसा, एक समजा मनीस भायल्यान येता, तो हांगा जर जॉब सर्वीस करता आनी तो आपल्या ट्रान्सपोर्टा खातीर स्वता पर्सनल व्हेकल घेवन एक खंय तरी ताका हें आसा, पूण तो भायल्यान येवन आयज हांगासर ट्रान्सपोर्ट म्हणजे गुड्स कॅरियर व्हेकल घेता आनी स्वता हें ट्रान्सपोर्टेशन करता, हे खंय तरी हे बंद जावपाक जाय. हे बंद जालें तर आमचे गोंयकार जे भाव आयज ट्रकान आसा, हे आमच्या असोसिएशनान इतले मेंबर्स आसा, ते खंय तरी फुडें वयतले किंवा ते धंद्यान रावतले. नाजाल्यार आमी आमच्या फाटल्या पिळगेक आमचो हो ट्रान्सपोर्ट बिजनस हो आमचो आमच्या हातान रावचो.